जेन्ना मिटिंगेक कितें गडबड जाली जाल्यारूच तेजो वापरपाचो आसता. गडबड केन्नाच जायना वापरपाक पडना, फक्त एटेन्शन म्हणपाकूच वापरपाक पडटा, तोच दिवपाक पडटा. Commitment, dedication and shared values. We are honored to have you on board. A big round of applause. All members, please listen. You will be contributing to meaningful initiative, develop lifelong connections, enhance personal growth. कुंकळी क्लबाचे सम्राट क्लबाचे अध्यक्ष आणि त्यांचे सगळ्या मेंबरांचे धन्यवाद दिता आणि त्यांचे अभिनंदनही करता. कारण त्यांच्यानी एक नवीन क्लब जो केपें सम्राट क्लब ऑफ केपें हांगासर आज त्याचे सॉल्युशन केलें. आणि एकदा आमी म्हणटात जशें बाबून म्हणलें की रायट मनीस रायट प्लेसीचेर. आणि जी तुम्ही अध्यक्ष म्हणून तेची जबाबदारी दिली रजनीकांतान म्हाका दिसता इनिशिएटीव घेतलो आसतलो ते दयेश बाब नायक यांच्या लिडरशिपीचेर डेफिनेटली. कारण हांव गेली 5-7 वर्सां दयेशा क्लोजली पळयता. ज्या तरेन एखादी दिल्ली जबाबदारी पूर्णपणे सिन्सियरली पार पडप ह्या हातूंतल्यान ती ह्या क्लबाची धुरा ज्यांच्या हातार आसा त्यांच्या हातीन दिल्या ते डेफिनेटली बऱ्या तरेन फुडें व्हरतले. आणि म्हाका दिसता सम्राट क्लबाचें इन्स्टॉलेशन पयले वेळार जाता आसतना 100% सगळेच एकाच टायमाचेर त्यांची शपथ केली गेली. म्हाका दिसता केपें म्हाका दिसता पयलो केप्यां क्लब आसलो म्हणून आमी खरोखरच त्यांच्या सगळ्यांनी ताळयो मारून अभिनंदन करचें. आमी सम्राट क्लब हांव बऱ्याच कार्यक्रमांक त्यांच्या गेला आणि एक शिस्तबद्ध क्लब ज्याच्या हातूंतल्यान आमी पळयता की पयलो क्लब आसलो गोंया भितर की ज्या क्लबान गोंयांत सुरवात केली आणि बाकीच्या देशा भितर गेलो म्हणजे महाराष्ट्र आसत कर्नाटका आसत. पण आज आमी बाकीचे जे पळयतात भायल्यान सुरू जातात आनी मागीर आमी गोंयांत हाडटात. पण ज्या क्लबातली पार्श्वभूमी संगीत संमेलनाच्या माध्यमांतल्यान जाली. शिखरे कुटुंबीन संगीत संमेलन ते जातालें तशें तांच्यांनी म्हणलें आज संगीत संमेलन रवींद्र भवन सांखळे हांगासर आज सुरू जालें. गोंया भितर पयलें संगीत संमेलन जर सुरू कोण करपी आसत जाल्यार तो सम्राट क्लब. आनी गोंया भितर बरे बरे जे कलाकार ज्यांचे कला ह्या गोंया भितर हाडपी तो सम्राट क्लब. आनी त्या ह्या माध्यमांतल्यान विविध अशे सबंद गोंयभर एक बरें जाणें हांव पळयता की बरे नवीन फेसीस जेका आमी पॉलिटिकल राजकारणान आमी ज्या वेळार भोंवताना पळयता अशे फेसीस आमकां बऱ्याचदा मेळनात. म्हणून हांवें खास करून आमचे अमरीश शेख ही ज्या वेळाचेर हाका बसला म्हणजे तूं कितें करता काय म्हणून पण आपण हावज वायफ. पण जेका उमेद आसा की कल्चरला भितर गोंया भितर आपल्याक एक इच्छा आसा की कितें तरी प्लॅटफॉर्म जाय की ज्या प्लॅटफॉर्माच्या माध्यमांतल्यान म्हाका काम करपाक जाय. आणि त्यामुळे हे बरे प्लॅटफॉर्म आसा की ज्या प्लॅटफॉर्माच्या माध्यमांतल्यान विविध कार्यक्रम जे आसात ते आमकां करपाक मेळटा. आणि म्हणून सबंद गोंयभर जशें उदक दयेशान म्हणलें आपण वेगवेगळ्या पेपरांचेर बातम्यो आयकतालो आपण वाचतालो सगळे बातम्यो की ह्या गांवा भितर सम्राट क्लबान ही गोश्ट केली. म्हाका दिसता हांव खात्रीन सांगपाक शकता येणाऱ्या वर्सां भितर गोंयभरले जितले कार्यक्रम जातले ते सगळे कार्यक्रम म्हाका दिसता केपें हे 100% जातले. दयेश ताची संपूर्ण टीम दयेशा कडेन कसली जर जबाबदारी सोपयली ती सोपयली परत मागीर ताका परत वळून पळोवपाची गरज पडना. तेजे कडेन सोंपोवप ती 100% सक्सेस जावप. आज मागीर दिपाली आमची कावन्सिलर आसा चेअरपर्सन आसा आनी दयेश नायक हे दोन्ही खंयच्या वरात आरे पर्यंत बसतो तो हांगा बसूं शकता थंय बसूं शकता. एक 2 वरां भितर बरी पकड आणि गेले 4 टर्म म्हणटाशें एक बऱ्यापैकी नगराध्यक्ष म्हणून बऱ्यापैकी नगरसेवक म्हणून आणि बऱ्यापैकी प्रामाणिक बाबू समर्थक म्हणल्यार आमी 2 पक्षाचे जण आदी. आता भाजपाचो सक्रिय कार्यकर्तो पयलीं काँग्रेसचो सक्रिय कार्यकर्तो जे जाग्यार आमी आसा हांव आसा थंय तो आसा म्हणटा सो. पण जे जी जबाबदारी तेणी घेतली आसा एक बऱ्यापैकी तेणी पार पडलेली आसा.
आज केपें नगरपालिका भितर आमचे 13 कौन्सिलर आसात. लगभग नगरपालिका हो भाग जर म्हणत जाल्यार केपें मतदारसंघाचो 50% भाग 16,000 मतदार आसात जे हवेडे आनी आंबावले म्युनिसिपालिटी धरीत जाल्यार. आनी उरलेल्यो मागीर दुसऱ्या पंचायतींनी आनी 16,000 32,000 आमची वोट आनी हातूंत भितर बऱ्यापैकी बाकी सगळे टिमी घेऊन काम करता आसतना आमी ताका पळयतात. सगळे कौन्सिलर म्हणजे आसात ते सगळे एक संग रावन काम करतात आणि बरें दिसता. कसलीच जबाबदारी जर तेजेर दिली तर ते केन्नाच काम म्हणजे चालना अशें केन्नाच जायना. दयेच्या बद्दल हांव म्हणटालो की ही एक नवीन जबाबदारी कला आनी संस्कृती भितर तो आसलोच. काटेकार करून म्हणून जेन्ना प्रत्येक फावटी रोमटामेळ पळयता आमी शिगमोत्सवाक सगळे गोंयभर तेन्ना तेजे नेतृत्व खाला तेजी टीम जी आसा ते भुरगीं करतात एकठांय रावन. आतां सुद्दां तेंची प्रॅक्टीस चालू आसता. सगळे केपेकारांक समावान गव्हर्नमेंटाचे सगळे म्युनिसिपालिटी आसतले बाकी सगळे लोक आसतले 200-250 लोक 300 लोक म्हणटाचे प्रॅक्टीस करपाक लागले आसात. तयारी फुडली आमची शिगम्याची. अशे पद्दतीन रोमटामेळाचो जो म्हणजे फौज तयार करतात. प्रत्येक गजालीक जे केप्यां भितर कितें जावपाक जाय कितें करपाक जाय हे सक्षमपणे तो सगळे आपली टीम वर्क करतात. आनी म्हणून म्हणटा हांव की सम्राट दयेश म्हणून आयचे ताका एक नांव सम्राट म्हणून नांव हे जाल्लें आसा. आनी म्हाका खात्री आसा की ह्या टिमीन सगळ्यांनी जे सारको ह्या फिल्डा भितर एक बऱ्यापैकी हिरो असो तुमी निवडणूक केल्ले आसा जे बऱ्यापैकी तुमचे सम्राट क्लब घेवन आनीक फुडें वयतलो. Today I am very happy because I got the opportunity to join international organization known as Samrat Club along with my team members. Every day I am reading news of Samrat Club from various places of the state. Samrat Club doing good activities of art and culture. So my good friend Samrat Adhikant Naik introduced me last year club extension director Afsar Sheikh sir to start a new club in Kepping. Samrat Afsar Sheikh worked very hard in from our club, given training and guidance from time to time. Today is my dream success. By keeping faith in my members elected me as a president of my club. I will attend with my members all state program. My first project will be Shigmotsav. We will organize drama and other cultural activities. With the support of my member, SCI State President, Samrat Praveen Sabnis sir, along with his BOD member and with support of Samrat Shailesh Borkar sir, Afsar sir, Adhikant Naik sir, backbone of Kepping constituency, Sri Chandrakant Babu Kolekar sir and Sri Sadanand Sheikh Tanawade sir. With your blessing, I Samrat Dayesh Naik accepting all the challenges of Samrat Club as a president of